Like, subscribe, and get notified. A new school bus service was inaugurated by Kurcherem MLA Nilesh Cabral under the South Goa District Mineral Foundation to benefit school children from the Kurcherem area. The bus will operate from Udale Pontemol Shivaji Chowk, providing safe and reliable transportation to students traveling to their respective schools. This initiative aims to address commuting difficulties faced by children and ensure they reach school on time without hardship. This morning, आयच्या या न्यू बस जी सरान चालू केल्या हाचे पयलीं आमचो सगळ्यांचो डिमांड आसलेलो पंटेमाळ वाड म्हळ्यार उडेल काकोडा सगळे जे स्कॉलाचे भुरगे आसले ताणें स्पेशल बस आपणूच चालू केल्ली एक 5-7 वर्सां पयलीं भुरग्यांनी डिमांड करतकीर पूण थोडी स्कॉलाचे कशें हांगा गार्डनला स्पेशल बस आसा तर उदयाक बस ना चंद्रबाग बस ना सो ती भुरग्यांक हांगा प्रॉब्लेम जातालो सो ताका लागून हो जो इनिशिएटीव घेतला ताका लागून सराक हांव देव बरें करूं म्हणटा की जी भुरगीं टायमार पावना आशिल्लीं थोडीं स्कूलां फॉर एक्झाम्पल चंद्रबागा स्कूलाचे हांगच्यान 2 किलोमिटर पयस आसा सो तांची बरी वेवस्था जातली बाकीचे हायर सेकंडरी आसतल्यो गव्हर्मेंट कॉलेज आसतल्यो ह्या सगळे भुरग्यांक टायमार पावपाक म्हाका दिसता ही वेवस्था जी सरान केल्या ताका लागून सराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमदारा थँक्यू म्हणटा आनी भुरग्यांक ही सुविधा बरी जाय पडटली कित्याक तर खुबशीं भुरगीं उरतालीं स्कुलां वचपाक पेरंट्सांक बीन चड करून हांव आमदारान तांकां बरी सुविधा करून दिल्या हेजो उपयोग करून घेवचो आनी भुरग्यांनी म्हाका दिसता शिक्षणाचेर चड लक्ष दिवचें असलें नाचरंगा पडचें न्हू. आमच्या भुरग्यांक ह्या वाटेच्यान वचपाक बस नासली खूब त्रास जाताले तेन्ना हांव पयलींचो आतां हांगचो स्थानीक आमदार तेज्या उपकारी आसा ताणें आमकां खूब आतां बरें दिसलें आयज आमची भुरगीं टायमार आतां स्कुलान पावतलीं आमकां पयलीं दिसतालें की भुरग्यांक टायमार पावतलीं वो ना च्या पाण्याचोय तांकां खूब प्रॉब्लेम जातालो तेन्ना आमच्या स्थानीक आमदाराचे हांव आभारी मानता.